जी थंय मिटींग चालू आसा आनी पुलिसांनी तांकां थंय स्टॉप केलें. ते म्हणटा की पॉलिटिकल विशय जालो. एक गजाल लक्षात दवरपाक जाय, आमी सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक. तसो विजय बाब बी शाणूच मनीस, तो गोवा फॉरवर्ड पार्टी चलयता. त्यामुळे प्रत्येकान हाजी नॉर्म्स जी आसा सांबाळपाक जाय. आनी नॉर्म्स सांबाळिना आसत जर जायत न्ही जाल्यार पुलीस यंत्रणा जी एक्ट जातलीच. आनी त्यामुळे जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना सगळे प्रकारचे ताका परमिशन आनी ते सगळें लागतलेच लागतलें. आनी समजा त्या हेजे हांव आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय लागता आशिल्लें, म्हाकाय लागता, तुकाय लागता. त्यामुळे जर एखादी सरकारी यंत्रणा जर एक्ट जाली आसत जाल्यार कोणाचेर ते खापर पडप आसता तें बरोबर न्ही. आनी त्यामुळे आनी निखाल विजय सरदेसाय जर करची न्ही, कित्याक कारण कशें ना, तो मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा, की एक जबाबदार राजकारणी आसा. तो आपली पार्टी चलयता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे कोणाचें तरी खापर फोडलें आनी तो विशय थंय राजकीय भांडवल केलें अशें करपाक अर्थ ना. आनी तें निखाल करची न्ही. म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव खंयच्याच विशयाचेर हांव भांडवल करपाक वचना. हांव म्हजें काम, म्हजे लोकां बरोबर आशिल्लें फेथ आसा ताजे बद्दल हांव कोणाचें क्रिटिसायज करपाक केन्नाच वचना. म्हणजे गेले सादारणचे 3-3.5 वर्सां तुमी पळयलें आसतलें हांव कोणाचें तरी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर किंवा बाकीचेर हांव राजकारण करपाक गेलो हांव केन्नाच वचना. आनी हाजे फुडें हांव वचना. आनी म्हजे बरे गूण आसा जे आनी म्हज्या कार्यकर्त्यांनी म्हजें जें काम आसा तेंच म्हजें हें आसा. त्यामुळे खंयच्याच विशयाचेर हांव राजकारण करपाक वचना. तुमी कशें पळयता की काणकोणा आतां चडशे सगळे चड भार दिता, बोर चड घालता. बरें घालून न्ही, प्रत्येकान घालपाक जाय न्ही तो. कारण पळय हाजे पयलें लोकसभेचे पयलें की ते लायता खंयचे नॉत लायता की फाटल्या 2022 आसा न्ही 4 जण कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी म्हणून ते थंय म्हणजे ते डिवायड जाले, हें जालें ते जालें सांगता बरोबर काय न्ही. आतां हें सगळें करता आसतना लोकसभेक 1 to 1 आशिल्लो मरे, बरोबर काय न्ही. म्हणजे लोकसभेक जो 1 to 1 आशिल्लो की त्या लोकसभेक 1 to 1 आसतना सुद्दां आसा न्ही आमी 6,000 पेक्षा लीड आसतना म्हज्या मतदारसंघात दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे हाजेर लक्षांत घेता की हांवें केल्लें काम आसा की म्हजे बरोबर लोक आसा हें त्या वेळाचेर प्रूव जाल्लें आसा. आतां तांणी ताचें हें करून भांडवल करून कांय अर्थ ना. कारण की ह्या सगळ्या टफ हातूंतल्यान जो आसा न्ही 2017 ते 22 पर्यंत जो आसा न्ही हांव आमदार नाशिल्लो. आनी त्यामुळे एखादी प्रत्येकाच्या आयुश्याची एक बॅड फेज आसता आनी ती म्हज्या आयुश्यांतली बॅड फेज. आनी तातूंतल्यान भायर सरून जे आसा न्ही आनी 2022 हांव निवडून आयलो. आनी 2022 उपरांत जे आसा न्ही हांवें संघटन आसतलें कामाच्या खातीर हे म्हजें आशिल्लें स्कील आसा न्ही त्यामुळे आज हांव पावलो आसा की हांगा चड दीस कोणी हें करपाची गरज ना की 22 तारखेक रिजल्ट येतोच म्हणजे झेडपीचे म्हजे कडेन 2 आसा, दोनूय हाजो रिजल्ट येता. दूध का दूध पानी का पानी जातलें. त्यामुळे ताजेर त्यामुळे हांव म्हजे पूर्ण विश्वास आसा म्हज्या कामाचेर विश्वास आसा. त्यामुळे हांव ताजे खंयच्या विशयाचेर भांडवल करना. म्हज्या कामाचेर म्हज्या हाचेर आसा म्हाका 100% ट्रस्ट आसा, फेथ आसा. आनी हांव खंयच्याच कोणाक डिवसपाक वचना. कोणाचें कोणी अशें हें मारलें कोण जेका राजकारण करपाक तें करूं दी, कांय हरकत ना. आनी ताणें करचेंच. म्हजें राजकारण वेगळे पद्दतीन आसा. तुम्ही कशें इजिदोर पळयता आमी की पयलीं तो काँग्रेसीन मागीर बीजेपीन गेलो, आतां तो बीजेपीन सोडून हांगा गेलो. कशें पळयता तुमी कारकीर्द? हांव ताजी कारकीर्द पळयत पेक्षा सगळ्यांत जनता खबर आसा. हांव ताजे कमेंट्स करना. प्रत्येक लोकशायपणे आपल्याक खंय वचपाचें आसा न्ही तें आपणें ठरोवपाचें. आनी ताणें ठरयलें आसा तो गेल्लो आसा. आपल्याली फी ती आसा न्ही ताका खबर आसता न्ही. म्हणून गोवा फॉरवर्डाक वचतकच आपणें कितें आसा ताणें चिंतलें आसा ताणें वचून दिलें. युनायटेड अपोजिशन बीजेपी अरे हांवें सांगलें तुका पयले लोकसभेक आसा म्हज्या मतदारसंघा बाबतींत विचार केलो जाय. लोकसभेक 1 to 1 आशिल्लो मरे. कळ्ळें? 1 to 1 आसतना सुद्दां म्हज्या मतदारसंघाक आसा न्ही हांवें 6,000 पेक्षा लीड दिली आसा. हांव आतां हांव गॅरंटी सांगता की ती 6,000 पेक्षा लीड दिली आसा न्ही ताची फळी वचून 7,000-8,000. तुम्ही पळयतात GNH.